कुर्साची वाट, कुर्सा वाटेची सुरविले मागणे. मोगाळा जेजू, हांव आता भक्तीपणान आनी दुखेस्त काळजांत तुज्या कश्टा मरणाचो नियाळ करूंक वेता. मुजे खातीर तुवें कुर्साचे कश्ट मरण सोसून तुजो अपरमीत मोग उगडापो केलाय. काल्वारी दोंगरार कश्टांची वाट तूं समकताना त्या भारादीक कुर्सा सांगाता म्हज्या पातकांचे वजेई घेवन तूं मुखार सरलोय. ह्या कुर्सा वाटेच्या भक्तीपणा मुखांत्र सर म्हजी पातकां सांडून सर्गीच्या वाटेर चलतलो म्हूण तुका भासयता. म्हज्या जिवितांत मेळ्ळेले कश्ट तुज्या कश्टा सांगाता मेळयता आनी तुज्या पुनर्जिवनपणांत वांटेली जावंक भरवशान राखून रावता. मोगाळी माये, कुर्सा वाटे वेळार जेजू संगी रावून तुवें सर्व संगती अंतर्स्कनांत जागोवन दवरल्या परी म्हाकाय जेजूच्या कश्टा मरणाचो नियाळ करची कृपा लाभय. आमेन. पयलेच तेसांव जेजू कुर्साच्या मरणाचे फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ, आपणाच्या कश्टा मरणाची वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जेजू जाणा जावन अंतीम तयाराय करच्या आपल्या शिसा सांगाता तो जेत्समनी मोळ्याक वेता. जुदास इस्कारियाताच्या कुमकेन जुदेव पुडारी सोल्जरांक थंयसर धाड जेजूक धरतात आनी पिलाता मुखार उबो करतात. देव निंदा आनी इतर सत नातले कारण दिवन फटक्युऱ्यो साक्षी हाडन जेजू कुर्साच्या मरणाक बली करूंक यशस्वी जातात. संवसाराचो राय पिलात सर्गीच्या राया जेजू क्रिस्ताचेर मरणाचे फर्माण वाचता. मागणे, मोगाळा जेजू, तूं एक राय घी म्हूण पिलातान विचारल्या वेळार वय तुवें सांगचे प्रमाणे हांव एक राय म्हणून तुवें धैर्यान सताक रुजवात दिली. तूं सर्गा संवसाराचो आनी आमच्या काळजांचो राय म्हूण हांव तीर सतमंता आनी सर्व अर्गां होगलाप आराधन आनी स्तुती सस्नाच्या सस्नाक तुका भेटयता. तुज्या राजाक साक्षी जावंक म्हाका सदांच कृपा दी. सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्या जेजूचे. दुसरेच तेसांव जेजूच्या खांद्यार भारादीक कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. शिपाय जेजूक राजआंगणा भितर व्होन गेले आनी ताका एक खांब्याक बांदून जरबादांनी मारले. उपरांत ताका जांबळी रंगाचो एक दगलो नेसयलो आनी एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकाक तो बसयलो. ताच्या हातांत एक बेतकाटी दिवन ताचे मुखार सरपडून ते म्हणाले, नमान जुदेवांच्या राया. उपरांत ताच्या तोंडार थिंपी उडोवन बेतकाटेन ताका मस्तकाक ते मारूंक लागले. अखेरेक ताची खेळकुळा कन जातच ताचोच दगलो ताका नेसयलो आनी कुर्सार मारूंक काल्वार दोंगरार व्होन गेले. मागणे, मोगाळा जेजू, म्हाका जिवीत दिवच्या खातीर तुवें कुर्साक मोगान आरोवन धरले. एका खऱ्या शिसा परी हांवेंय म्हजे जिणेंत मेळच्या कुर्साक मोगान वेंग मारूंक म्हाका कृपा दी. सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सा मेल्या जेजूचे. तिसरेच तेसांव जेजू पयल्या पावटी कुर्सा पंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं
तुवें सोडयलोय सगळो संसार. नियाळ सगळी रात रगत वाळोवन गेल्ल्या वरवीं जेजू नित्राण जालो. काल्वार दोंगर चडताना कुर्साच्या जडायेन तो बोस चड कश्टालो. ही जडाय वावूंक तांकां नासतना तो कुर्सा पंदाक पडलो. जेजू खालतो जालो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो. देखून देव ताका उंच उबारता. मागणें, मोगाळा जेजू, सर म्हज्या पातकांचें हांव बोगसाणें मागतां. म्हाका नव्या जिविताक उंच उबारच्याक तूं कुर्सा पंदाक पडून खालतो जालोय. तुज्या पयल्या पडणेच्या पुण्या वरवीं म्हाका खालतीकायेचें लिसांव शिकय. सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचोय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. चवथेस तेसांव. जेजू आपल्या दुखेस्ती मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संसार. नियाळ दुखेस्त माय काल्वार दोंगराच्या वाटेर आपल्या पुता जेजूक भेटता. ती पळयता जरबांदनाच्या मारांनी ताच्या कुडीक जाल्ले घाय, ताचो कांट्याचो मुकुट आनी ताचो भरादी कुरीस. आपल्या पुताचे कश्ट पळयतना एक तलवार तिच्या काळजांत रिगल्ल्या परी तिका भोगता. जेजू रुखाचो कुरीस वावोवतना मरी आत्मीक कुरीस वावयता. मरी जेजूच्या हर एका कश्टांत वांटेली जाता आनी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालता. मागणें, मोगाळा जेजू, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वक्तार तुजी दयाळ दिश्ट आमचेर आसूं म्हूण दुखेस्ती माये मुखांत्र तुजे लागीं आमी विनंती करता. सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचोय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूच्या. 5वें तेसांव. सिरेनाचो सिमांव कुरीस वावोवंक जेजू कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संसार. नियाळ जेजू कुरीस वावोवंक भोव चड कश्टता. वाटेरच तो काय मोरत आनी कुर्साचे नालिसायेचें मरण ताका चुकत म्हणल्या बियान शिपाय नाडाक पाटीवेच्या सिरेन गांवच्या सिमांक जेजूचो कुरीस वावोवंक बळ करतात. कसले वर्ते बाग ताका फावो जाता जेजूच्या कुर्सांत वांटेली जावंक. मागणें, मोगाळा जेजू, आजुनी कश्टतल्या थंय आनी पिडेस्ता थंय तूं तुजो कुरीस वावूनच आसाय. आमकांय तूं सिरेनाचो सिमांव जावं आपोणे दिताय. विविध रितींनी कश्टोवच्या आमच्या भावा भयणीचो कुरीस हळू करची कृपा आमकां दी म्हूण आमी तुजे लागीं विनंती करता. सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचोय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूच्या. 6वें तेसांव. वेरोनिका तुवाल्यान जेजूच्या मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संसार. नियाळ जेजूचो पाटलाव केल्ल्या मनशा भितर पालेस्तीन गांवचो थोड्यो स्त्रियोय आसल्यो. जेजूच्या विविध गरजांनी त्यो आदार दितल्यो. जेजूच्या पाटलाव कन त्यो काल्वारी दोंगराक मरये माये सांगता पैण कन आयल्यो. तांचे पैकी वेरोनिका म्हणली एकली स्त्री रक्तान, घामान आनी धुळीन भरलेले जेजूचे मुग्ध मुखामळ पळयता आनी धैर्यान मुखार येवन एका तुवाल्यान ते पुसता. तिच्या बऱ्या करणेक प्रत्युपकार जावन जेजू पयले
आपले मुखामळाचे सारखे तिच्या तुवाल्याचेर खंचयता. मागणे. मोगाळा जेजू, वेरोनिकान रक्तान, घामान आनी धुळीन भरलेले तुझे मुखामळ पुसले तेन्ना प्रत्युपकार जावन तुझे रुपणेच तुवें त्या तुवाल्याचेर खंचयले. तुझे रुपणे म्हज्या काळजाचेर, आत्म्याचेर आनी सगळ्या म्हज्या जिविताचेर खंचय म्हूण लालेवन मागता. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. 7वें स्तेसांव. जेजू दुसऱ्या पावटी कुर्सा पंदाक पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ. जेजूक अस्कतकाये वरवीं कालवारची वाट बोल लांब, कश्टांची आनी पुरासणेची जाता आनी कुर्सा पंदाक तो दुसऱ्या पावटी पडटा. सर्गेची वाट दाखोवंक आयलोलो जेजू संवसाराच्या वाटेर बोस चड रितीन कश्टता. जेजू जावन आसा आमकां बापा सरशी वन पावोवची सताची वाट. जेजून म्हणलां, अशीर दारवटल्यान भितर सरा, कित्याक ती वाट तुमकां सासणाच्या जिविताक वन पावयता. जेजूची कालवारीची वाट आमच्या आत्मीक पैणाची संकेत आनी बुन्याद जावन आसा. मागणे. मोगाळा जेजू, तूं आमकां बापा सरशी वन पावोवची खरी वाट म्हूण हांव तीर सतमनता. पातका वरवीं हांव सगळोच नित्राण जाला, देखून हांव म्हज्या जिणयेच्या पैणार तवळ तवळ आदलून पडता. तुज्या दुसऱ्या पडण्याच्या पुण्या वरवीं सर पातकांतले पयस वेची कृपा म्हाका तूं लाभय. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. 8वें स्तेसांव. जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ. लोकां जम्या मदें सबार स्त्रियोय आसल्यो. त्यो आपली हळदी बडोवन आनी विळाप करून जेजूचो पाटलाव करतल्यो. जेजू तांकां पळोवन म्हणटा, जेरुजालेमाच्या स्त्रियांनो, तुमी मुझे पासत रडनाकात, बगर रडा तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत. मागणे. मोगाळा जेजू, म्हाका बचाव करच्याक तुवें काडलेले कश्ट पळोवन हांव रडता. ताचे की चड म्हज्या पातका द्वारी हांवें तुका घात केल्लो नियाण घळघळ्यान रडता आनी मुखार खंयच्याय रितीन तुका दुखयनासे म्हूण हांव भास दिता. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूच्या. 9वें स्तेसांव. जेजू तिसऱ्या पावटी कुर्सा पंदाक पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ. जेजू कालवारी पैणाच्या निमाण्या हंतार आसा. तवळ तो कुर्साच्या जडायेक परत्यान तिसऱ्या पावटी धरणीक शेवटता. पूण जेजू ताच्या धैर्य सांडिना. तो आपले सगळे बळ एकठांय करून परत्यान उठता आनी आपले मिसांव पैण मुंदवरसिता, कित्याक पुनर्जीवनपणाचो वैभव आपणाक राखून आसा म्हूण तो जाणा. तो जावन आसा बांदप्यांनी निराकरसिल्लो फातर, पूण आतां जाला बांदप्याचो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचे काम तें आमच्या दोळ्याक विचित्र. मागणे. मोगाळा जेजू, तुज्या तिसऱ्या पडण्याच्या
पुण्या वरवीं पडलेल्या आमकां सर्वांक, पिडेस्तांक, कश्टतल्यांक आनी गरजेवंतांक तुजो हात दिवन उखल आनी तुवें आमकां दिल्लें मिसांव काम मुंदवरसून व्हरच्या कृपा दी. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. 10वें स्तेसांव. जेजूचे आंग वस्तूर वोड काण विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ. जेजू आपलो कुरीस व्हांवून गोलगता वा कट्ट्याची सुवात मुळ्या जाग्यार पावलो. थंय तर निश्ठूर शिपाय ताचे घायेल्ल्या कुडीक लागलेली मस्तायकी वोण काडतात आनी सोडती घालन ती वांटून घेतात. जेजूची वैयक्तीक वस्त म्हळ्यार ताच्या आंगार आसची ताची मस्तायकी मात्र. आतां ती ताका ना जाली. अशें जेजू ह्या संवसारांत कुडीच्या माणसुगे आनी निस्कळपणा विरोध जावच्या सर पातकांचे पारीकपण दिता. जेजूची शिकवण जावन आसली. कितें खावचें आनी कितें पांगरचें म्हणल्या विशयांत खंत करिनाकात. वाऱ्यार उपच्या सुकण्याक आनी बागींत फुलच्या फुलाक सांबाळचो तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय पोसतलो. त्या देखून देव बापा जेजूची कूड कुरपेच्या शेळयान नेटयता. मागणें. मोगाळा जेजू, दी म्हाका कृपा म्हजे तशेंच हेरांच्या कुडीक गौरव दिवंक आनी दवरूंक म्हजो भावार्थ न्हय ह्या संवसाराच्या ग्रेस्तकायेचेर बगर केवल तुजेर. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूचे. 11वें स्तेसांव. जेजूची कूड कुर्सार खिळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ. आतां जेजू कुर्सांवची रीत प्रारंभ जाता. ते निश्ठूर शिपाय जेजूची कूड दोरयांनी कुर्साक बांदतात आनी लोंकडाचे खिळे जेजूच्या हाता पांयाच्या हाडा मुखांत्र कुर्सार रिगयतात. जेजू हे सर आटेविटे सोंसता आमकां यमकोडाच्या उजांतल्यान निवारच्याक. ह्या दुखी मदेंय तो देवा लागीं मागता, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात म्हणलें तें नेनात. मागणें. मोगाळा जेजू, तूं त्या कुर्सार उमकळ्ळोय खिळयाच्या आदारान न्हय, बगर तूं म्हजो करताय त्या मोगाच्या आदारान. तुज्या मोगाक पाटी मोग दिवंक आनी म्हाका दुखयल्ल्यांक बोगसूंक तुजो आदार दी. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्या जेजूच्या. 12वें स्तेसांव. जेजू कुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ. जुदेवांच्या मतबाऱ्यांनी जेजू कुर्सयलो. ताच्या तकले वयर अशें एक शिरोनाम बरोवन घातलें, जेजू नजरेन जुदेवांचो राय. वाटेन वेचे लोक हें वाचून जेजूची खेळकुळा करतले आनी तकले धोलोवन म्हणटले, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार ह्या कुर्सा वयलो सकला देव आनी तुकाच तूं बचाव कर. सुमार दनपार जाताना त्या गांवाचेर काळोख पडलो आनी 3 वरां पर्यंत तो उरलो.
तवळ जेजून व्हडा ताळ्यान बोब मान म्हळें, बापा, तुज्या हाती म्हजो आत्मो ओपसिता. इतलें म्हणून ताणें कुर्सार प्राण केलो. देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक कुर्सार मरूंक ह्या संवसाराक धाडलो. आमी नाश जायनाये बगर ससनाचें जिवीत आमकां मेळ्ळें जाय म्हणल्या उद्देशान. मागणें, मोगाळा जेजू एकल्यान आपल्या इश्टाक पासत मरचें की वर्त मोग दुसरो ना म्हूण तुवेंच म्हणलाय. तूं म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय, तुजे खातीर मरूंक म्हाका कृपा दी. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्या जेजूच्या. 13वें स्तेसांव. जेजूची निर्जीव कूड मरिये मायेच्या उस्क्यार दवरतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ सांज जातना जेजूच्या शिशा मदलो एकलो अरिमातेयाचो जुजे पिलाता कडेन वचून जेजूची कूड कुर्सा वयली देवोंक रजा माग लागलो. उपरांत ताणें जेजूची कूड कुर्सा वयली देवोवन मरिये मायेच्या उस्क्यार दिली. देवा बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक मरिये मुखांत्र धाडल्लें. तिचे मिसांव समतस मरी जेजूची कूड देवा बापाक पाटी वोपसून दिता. मागणें, मोगाळा जेजू, तुजी निर्जीव कूड मरिये मायेच्या हुस्क्यार दवरली. हांवें म्हज्या मरणाच्या वक्ता मरिये मायेच्या वेंगेंत प्राण सोडचे बाग म्हाका लाभय. मोगाळी माये, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमा पापियां पासत जेजू कडेन विनंती कर. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्या जेजूचे. 14वें स्तेसांव. जेजूची कूड सेपुल्क्रांत दवरतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ सुकण्यांक घोंटेर आसात, कोल्यांक माटी आसात, पूण मनशा पुताक माते तेकूंक सयत सुवात नातली. त्या देखून अरिमातेयाच्या जुजेन जेजूची कूड एका नितळ सणाच्या लुकटांक रेवडायली आनी आपणाकच म्हूण पोकरल्या खडपाच्या नव्या फोंडांत ती दवरली. आनी त्या फोंडाच्या तोंडाक एक व्हडली शिळा लोळयली. जुदेवांच्या मतबाऱ्यांनी पिलाता कडेन विचान ते शिळेक मोर मारली आनी पार्यागार्यांक तो फोंड राखूंक दवरले. अशें गोवांचो एक कण 100 वांट्यांनी फळ दिवच्या इराद्यान मातेंत पडलो. मागणें, मोगाळा जेजू, आमी सर्वांनी तुज्या मरणांत पवित्र स्नान घेजय म्हूण तूं आशेल्लोय. तुज्या मरणांत भागीदार जाल्ल्या आमकां नव्या जिविताक उठय म्हूण मागता. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्या जेजूचे. 15वें स्तेसांव. जेजू पुनर्जिवंत जाता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय सगळो संवसार. नियाळ 3ऱ्या दिसा एकच साणें भुंयकाम जाली. सर्गीं थावन आंज बडवें देंवलें आनी फोंडा वयली शिळा पाटी लोळोवन ताचेर बसले. घडली संगत पळोवन शिपाय थरथरले, कांपले आनी तांणी
पळापळ घेतली. साब्बाताच्या दुसऱ्या दिसा मागदलेन मरी आणि दुसरी मरी उजवाडच्या आदींच जेजूची कूड सुगंध द्रव्यान मागच्या फोंडा लागीं आयली. पूण तांकां थंयसर जेजूची कूड मेळ्ळी ना. तवळ थंयसर आसलो आंज बडवो स्त्रिया लागीं म्हणा लागलो, कुर्सयल्या जेजूक तुमी सोदतात म्हूण हांव जाणा, पूण तो हांगा ना. आपणे सांगल्या परी तो जिवंत उठला. मागणें, मोगाळा जेजू, तुजे पुनर्जिवंतपण जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्याद. कश्ट, मरण सोंसल्या उपरांत तिसऱ्या दिसा तूं पुनर्जिवंत जालोय. पातकांचो काळोख नाश केलोय. आत्मीक उजवाडान आमकां भरलें आनी सर्गीचे दार उक्तें केलें. तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणांत वांटेली केलाय, तशेंच आमकां तुज्या पुनर्जिवंतपणांती भागीदार कर. तूं मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलाय म्हणली बरी खबर सगळ्या संवसारांक गाजोवंक आमकां कृपा दी. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. शेवटाचे मागणें, मोगाळा जेजू, ह्या कुर्सा वाटेचे नियाळा वरवीं तूं म्हजे खातीर कितले कश्टल्लोय म्हणलें सत म्हाका स्पश्ट जालें. आमकां पातकांतले सुटोवन साल्वासांव लाभोवच्या खातीर तूं बोस चड कश्टल्लोय, वळवळलोय आनी कुर्सार तुजो प्राण अर्पिल्लोय. दुखेस्त काळजान सर म्हज्या पातकांचे बोगसाणें हांव मागतां आनी मुखार केदींच पातक करिसो ना म्हूण तुका भास दिता. मरये माये, रड नाका, भुरग्यांक तुज्या सांडी नाका. सर आमची पातकां सोडून मागणें राजार करून प्राचीत आदारून बुजयतल्या तुका. आमकां सर वायटांचेर जैत व्हरूंक शिकय. शेगुणाचो मार्ग दाखय आनी सर्गार राजाक शाबीत रितीन व्हरून पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या तेसावा खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सर्गार जाता तशे संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशचे जेजो. संता मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशचे जेजो. संता मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसा दी आनी सदां सदां सर्वदा. आमेन.